नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, आयजचो दीस हो तसो दुखाचो. आमचो लागचो मित्र, आमचो जिवा भावाचो फादर बॉलमॅक्स परेरा हे आमकां सोडून गेले आयज फांतोडेचेर. ते गोवा मेडिकल कॉलेजान आशिल्ले एडमीट. कांय दिसां पयलीं वास्को रेल्वे स्टेशनाचेर ते पडले. ते उळ्या वताले आनी उपरांत तांचो हॉस्पिटलाचो प्रवास सुरू जालो. पयलीं वास्को लोकल हॉस्पिटलांत, मागीर जी एम सींत तांकां मोठो परत एटॅक आयलो आनी ते लायफ सपोर्टाचेर आशिल्ले. फादर बॉलमॅक्स परेरा हांचे विशीं उद्गार काडटा आसतना आमचोय गळो आयज भरून आयला. फादर हो खूब आमचो लागचो. गोंयच्या राखणदारां मदीं एक प्रमुख राखणदार, गोंय वांटोवपाच्या चळवळींतलो एक मोठो खंदो नेतो आनी एक समाजसेवक. असो समाजसेवक जो समाज बदलुपाक पळयतालो, गोंयकारांक जागे करपाक पळयतालो, सरकाराचे दोळे उगडपाक पळयतालो आनी फियरलेसली, म्हणजे कसलोच भंय बाळगिनासतना आवाज उठोवपाचो सदांच प्रयत्न करतालो. जेन्ना जेन्ना गोंयचेर संकट येतालें, जेन्ना जेन्ना गोंय अडचणीत येतालें, गोंयकार अडचणीत येताले, तेन्ना खुबश्या जाणांक, आमकां सुद्दां फादर बॉलमॅक्साची याद येताली की आतां फादर कितें उलयता, फादर कशी भुमिका घेता, तो कसो स्टँड घेता तें पळोवया अशें आमी सदांच मानताले. गोंयचेर खूब तरांचीं संकटां आयलीं. म्हादयच्या संकटाच्या वेळार फादर बॉलमॅक्स मोठ्या तडफेन जिद्दीन उबो रावलो. ताणें म्हादय आडयली जाल्यार, म्हादयचें उदक डायवर्ट केलें जाल्यार गोंयचें कशा कशा तरेचें गोंयचें संकट येवपाक शकता हे विशीं लोकांक जागे करपाचो यत्न केल्लो. मोठे तिडकीन आवाज उठोवन मोठे लोकांक सांगून की बाबा म्हादय जर गेली जाल्यार गोंय गेलें अशें ते काकुळतेन सांगताले. तांचे लोकांनी कितलें आयकलें हें कळपाक मार्ग ना, पण खुबशे गोंयकार फादराच्या ह्या सगळ्या उल्यान जागे जाले. खुबशे तांचे सहकारी आशिल्ले, खुबशे जाण ह्या चळवळींत आसा, आजूय आसा. पूण फादराचो जो आवाज आसतालो तो असो धीर गंभीर. चर्चीन जेन्ना ते शर्माव सांगताले, जेन्ना मासाक ते उबे रावताले आनी समोरच्या भाविकांक जेन्ना ते गोंया बद्दल सांगताले, गोंयच्या संस्कृताये बद्दल सांगताले, गोंयच्या दायजा बद्दल सांगताले, तेन्ना तांकां पळोवपा सारकें आसतालें. ते गोंयच्या सगळ्या जे सुखदुख्ख गोंयचीं आसा थंय तांणी स्वताचें जिवन हें समर्पीत केल्लें. कारापूरचें आंदोलन आसूं, चिखलेचें आंदोलन आसूं, डबल ट्रेकिंगाचो इश्यू आसूं, मोलेचें जंगल नश्ट करपाचो इश्यू आसूं, सगळ्या इश्यूच्या वेळार फादर हे उबे रावले. फक्त उबे रावूं ना, ताणें ह्या विशयां खातीर, ह्या विशयांचेर उलोवपा खातीर, झगडपा खातीर समर्थक उबे केले. स्वता थंय फुडें रावन ताणें सगळ्या आंदोलनाचें नेतृत्व केलें. फादर हो निस्वार्थी मनीस आशिल्लो. जेन्ना उलयतालो तेन्ना ताणें कोणाची केन्नाच पर्वा केली ना. सत्तेच्या लागीं रावन लाचारी केन्नाच फादरान केली ना. आपणाक कितें तरी मेळचें, आपूण तातूंतल्यान कितें तरी साध्य करचें अशें फादराक केन्नाच दिसूं ना. फादराचें एकच स्वप्न आशिल्लें, गोंय वांटोवपाचें. कांय दिसां पयलीं फादर आमच्या हांगा स्टुडियोंत आयिल्ले. आमचे बरोबर ताचो एक इंटरव्यू जाल्लो जो खूब लोकप्रिय जालो. खुबशे इश्यू वयल्यान फादरान आपली भुमिका मांडपाचो यत्न केलो. तातूंत गोंयचेर येवपी संकटां ही गोंयांक खंय व्हरपाक शकता हाचेर ते सविस्तरपणान उलयल्ले. आनी ते उलयता उलयता तांणी एक गजालीचें दुख्ख तांच्या जे मनाक तांकां सलतालें तें सांगपाचो यत्न केलो. फादरान हांगा इंटरव्यू दिता आसतना एक दुख्ख व्यक्त केल्लें की तांचें म्हणणें की पणजी जर तुमी उबे रावले मांडवीच्या दिशेन तोंड करून, जाल्यार तुमकां एक तर ते कॅसिनोस दिसता जे उबे केल्या, फुडल्यान पळयत जाल्यार तो एक बरो सुंदर दोंगर आशिल्लो आग्वाद किल्ल्याच्या आयल्यान
तो दोंगर नश्ट जाल्लो, त्या दोंगराचे पूर्ण त्या दोंगराची कत्तल जावन थंय फोडाफोडी केल्ली तुमकां दिश्टी पडटली. हें खूब दुख्खदायी आसा अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. फादरान 39A हो कडाडून विरोध केल्लो. तो 17(2) किंवा 17B हे सगळें कितें आसा तांकां सगळो विरोध आशिल्लो. दोंगर कापपाक फादराचो विरोध आशिल्लो. न्हंयो ह्यो पुरोवपाक आनी शेतां पुरोवपाक, दोंगर नश्ट करपाक फादराचो कडाडून विरोध आशिल्लो. तांणी निमणे मेरेन ताका विरोध केलो. 2023 फादरान शिवाजी महाराजाचेर एक सुंदर एक विचार मांडले. फादर शिवाजी महाराज असोच उल्लेख करताले आनी तांकां शिवाजी महाराजा बद्दल खूब आदर आशिल्लो मनांत. सो तांचें म्हणणें आशिल्लें की शिवाजी महाराजान जे मनीस जाती खातीर केलें, ज्यो जाती पातीच्यो ज्यो भिंती आशिल्ल्यो त्यो मोडपा खातीर शिवाजी महाराजान जें कार्य केलें, तांचें शौर्य, तांचो एकूण जो एक वेलोर आशिल्लो ताका तोड ना ह्या संवसारांत. शिवाजी महाराज मनीस आशिल्लो. शिवाजी महाराज देव नाशिल्लो. कारण देवाचें अनुकरण कोण करना, मनशाचें अनुकरण करता. मनीस जातून जन्माक येवन जे जे लोक मोठे जाले तांचें अनुकरण लोकांनी करपाक जाय. शिवाजी महाराज हो त्या हातूंतलो आशिल्लो जाचें अनुकरण लोकांनी करपाक जाय अशें तें सगळें ताचें उलोवप आशिल्लें. पूण खंय तरी ताका एक ट्विस्ट दिवन शिवाजी महाराज देव नाशिल्लो अशे तरेचे कांय जाणांनी एक नॅरेटिव्स भायर स्प्रेड केलो आनी फादर बॉलमॅक्साच्या विरोधांत वातावरण तापोवपाचो यत्न केलो. हें खूब दुख्खदायी आशिल्लें. फादराक ताचो खूब मनस्ताप जालो. ताणें आपल्या परीन सांगपाचो यत्न केलो आनी मागीर ताणें तें सगळें थांबयलें. उपरांत बरच्या इंटरव्यूच्या वेळार ताणें ताचेर एक स्पश्टीकरण दिल्लें. तांकां तें दिसलें दिवचें अशें म्हणून. आनी ताणें हेंवूय सांगलें की राजकारणी आपल्या स्वार्था खातीर हे खंयच्या लेवलाक वता आनी खंयच्या लेवलाक वचपाक शकता. आपणाक बदनाम करपाचो शिवाजी महाराजाच्या विशया वयल्यान हे लोकांनी सगळो प्रयत्न केलो पूण ते यशस्वी जाले ना. कारण गोंयची जनता ही शाणी आसा. तांकां फादर बॉलमॅक्स कोण हो खबर आसा. आपूण कितें मेरेन उलोवंक शकता हें तांकां खबर आसा. ताका लागून आपूण उपरांत कांय चिंता केली ना. अशें आशिल्लें फादर. फादर हे टिचरी आशिल्ले. फादर हे पॅरीश प्रिस्ट चिखली सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च हांगा फादर आशिल्ले, म्हणजे पादिकार आशिल्ले. ते मूळ पाड्ड्याचे, पारोडा केपें हांगचे आनी एनवायरमेंटल अँड सोशल एक्टिविस्ट म्हणून तांणी जे इतल्या कमी वयात जें नांव मेळयलें ते संपूर्ण देशभरांत लोक तांकां वळखताले एनवायरमेंट एक्टिविस्ट आनी सोशल एक्टिविस्ट म्हणून. धर्मगुरू खूब आसा. धर्मगुरू आपल्या परीन त्या त्या पिठांचेर बसून काम करता. थोडेच धर्मगुरू हे सामाजीक कार्या खातीर, लोकांक जागे करपा खातीर, लोकांक बरी शिकवण दिवपा खातीर हे फुडें येता. आनी मुख्य म्हणजे जेन्ना जेन्ना मानव जातीचेर संकट येता, प्रदेशाचेर जेन्ना संकट येता, गोंयचेर जेन्ना संकट येता, त्या वेळार उलोवपी हे धर्मगुरू खूब कमी. तातूंत एक फादर बिस्मार्क जे आमकां सोडून कांय वर्सां पयलीं गेले आनी दुसरे फादर, खुबशे फादर आसा जांकां सामाजीक जाण आसा, सामाजीक विचार आसा आनी ते जागृताय करपाचे यत्न करतात. तातूंत फादर बॉलमॅक्स हे आघाडीचेर आशिल्ले फादर आशिल्ले. ते फक्त चर्ची पुरते मर्यादीत रावूंक ना. ते युवकां मदीं खूब पॉप्युलर आशिल्ले, स्टुडंटां मदीं खूब पॉप्युलर आशिल्ले. भुरग्यांक म्हणजे विद्यार्थ्यांक निसर्गाच्या सान्निध्यान व्हरून तांकां निसर्गाची महती, ताची इम्पॉर्टन्स जें आसा तें पटोवन सांगपाचो यत्न फादरान वेळोवेळी केलो. सगळे कडेन ते व्हरताले, शेतां दाखयताले, भातां दाखयताले, गोंयचो सुंदर प्रदेश, सुंदर निसर्ग ते भुरग्यांक दाखयताले आनी सांगताले हें टिकून उरपाक जाय. हे फुडले जनरेशनां खातीर टिकून उरपाक जाय, फुडले पिळग्यां खातीर टिकून उरपाक जाय. गोंय हें आमचें. आमच्या पुर्वजांनी आमकां इतलो हो सुंदर प्रदेश दिला. तें सांबाळपाची जबाबदारी आमची सगळ्यांची आसा. पूण आयज कांय लोक स्वताच्या स्वार्था खातीर ताचें कॉन्क्रिटीकरण करपाक सोदता. मेळत थंय शेतांनी, भातांनी, दोंगरांनी, न्हंयच्या देगांनी हे कन्स्ट्रक्शनां करून गोंय सोंपोवपाचो यत्न करता. ताच्या विरोधांत फादरान खूब मोठो आवाज केलो. प्रत्येक
अशा प्रोजेक्टाक फादर विरोध करतालो. गोंयांत डबल ट्रॅकिंग रेल्वेची गरज ना. जी रेल्वे डबल ट्रॅकिंग जाता ती कोळशाची आयात निर्यात करपा खातीर आसा. ताका लागून डबल ट्रॅकिंगाक हो लोकांनी विरोध करपाक जाय हें तांचें मानप आशिल्लें. तामनार हे प्रोजेक्टाक तसोच ताणें विरोध केल्लो, कारण जी लायन, जी इलेक्ट्रिसिटीची जी हाय वोल्टेज लायन जी ओडपा खातीर जी कत्तल जाल्ली, ते कत्तलीक तांणी विरोध केलो, कारण थंय हजारांनी झाडां ही मारपाची येवजण आशिल्ली. शेवटाक सुप्रीम कोर्टाक मदीं पडून तें थांबोवचें पडलें. अशे तरेचे ओवरऑल एक सामाजीक कार्य हें फादरान खूब बऱ्या तरेन केलें. म्युजिकांत फादराक खूब इंट्रस्ट आशिल्लो. तांणी जे चर्चीचे पॅरिशियर आशिल्ले तांकां घेवन, युवकांक घेवन तांणी म्युजिकल बँड, म्युजिकल ग्रुप्स तयार केले. आनी मुख्य म्हणजे ते सगळे कडेन व्हरून गोंयची महती, गोंय कशें, गोंय कशें भांगराचें, गोंयचे लोक कशे, गोंयची संस्कृती कशी, गोंयचें दायज कशें हें सांगपाचो ताणें यत्न केलो. फादर हो खूब हुशार, खूब वाचपी, खूब भोंवपी आनी लोकां मदीं मिक्स जावपी फादर हो खूब आदराक पात्र आशिल्लो. कितलेशेच पुरस्कार फादराक मेळ्ळे. तातूंत एक 2-3 पुरस्कार हांव तुमकां वाचून दाखयतां. तातूंत बायोडायवर्सिटीचो एप्रिसिएशन पुरस्कार तांकां कन्जर्वेशना खातीर आशिल्लो. निसर्ग राखपाच्या कामांत जे ताणें योगदान दिलां ताच्या खातीर आशिल्लो. थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्राचो पुरस्कार हो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शनांत जी तांची कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्लें, जी कामगिरी आशिल्ली त्या विशीं तांकां आशिल्लो. इको एचिवर ऑफ इंडिया एवॉर्ड CBCP इकोलॉजी हे हाजे खातीर फादराक पुरस्कार मेळ्ळो. कितलेशेच पुरस्कार फादराक मेळ्ळे आनी कोण फादरान पुरस्कारा खातीर केन्नाच काम केलें ना. फादर हे भुरग्यां मदीं ताका लागून खूब लोकप्रिय जाले. लोकां मदीं ते लोकप्रिय जाले. फादरान गोंयचें स्वप्न पळयलें, गोंयच्या स्वप्ना खातीर फादर जगले आनी शेवटाक गोंयच्या स्वप्ना खातीरच, कारण जे पुण्या ते वताले ते तांचे जे पॅरिशर्स आसा तांकां घेवन वताले निसर्गाच्या सान्निध्यांत. एक दीस तांच्या बरोबर सगळ्यांनी घालप. 50-60 जाणांचो ग्रूप आशिल्लो. पूण फादर कुळ्या पावलोच ना. फादर हॉस्पिटलांत पावलो आनी फादर घराय पावलो ना. चर्चींतय पावलो ना. फादर देवा कडेन पावलो. बरे लोकांक खंय सदांच देव बेगीन आपयता अशें एक मानप आसा. एक टिचर जाणें सेंट जोझफ वाज कॉलेज कुठ्ठाळी हांगा असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून कांय वर्सां काम केलें, काम करतालो. थंय भुरगे घडयले आनी ते घडयता फादरान खुबशे मित्र जोडले, खुबशे लोक आपणा कडेन जोडले, खुबशे पर्यावरण प्रेमी जोडले आनी तातूंतल्यान तांणी ही जागृताय ते करत रावले. फादर परत एकदां आमचे कडेन हांगा इंटरव्यू दिवपा खातीर येवपाचे आशिल्ले. थोडीशी चुकामोक जाली. फादर आमकां ते दिसा चुकले आनी कायमचे आमकां मुकले, आमी तांकां मुकले. फादर तूं ज्या जाग्यार गेला तो थंय खूब तुका सुखाचे एक शांती मेळची, सुखाची दीस, आतां काय आमी दीस म्हणपाक शकना, सुखाचे सगळे क्षण तुमकां आतां तरी मेळचे. तुमी थंय शांततायेन रावचे. देव तुमकां सदांच तुमचेर एक बेसांक घालत रावतलो आनी तुमी गोंया कडेन थंय रावा. गोंयच्या हिता खातीर पळयत रावतले, गोंयचें हीत चिंतत रावतले. फादर आमी तुमकां गूड बाय म्हणटा. देव बरें करूं.